कडेन एक फोर्स आसा. 2017न तेणें काँग्रेस पक्षाचेर तिकेट इलेक्शन लढलेलो आनी तो हार्डली 400 मतांनी, 300-400 मतांनी तो हरलेलो. तो तेजे कडेन ह्या भागांत खुबशे लोक आसा, कारण तो तेंचे बरोबर आसता, खास करून जुवारी नगर आनी त्या बेल्टान. म्हाका दिसता तो जॉयन जाल्ल्यान काँग्रेसीचो सीट हो कन्फर्म जाल्लो आसा. बाकीचो जो पिटर, आमगेलो ब्लॉक प्रेसिडेंट, बाकीचे सगळे जे लिडर आशिल्ले आमचे, ते सगळे लिडर आनी हो जर एक जालो, जेन्ना सगळ्यांलो फोर्स एक केलो जाल्यार तेजो फायदो कुठ्ठाळे जातलो आनी बाकीच्या दाबोळे, वास्को आनी मार्मगोवा, जी मार्मगोवाची चार सीट आसा, ते चारूय सिटांचेर ताजो इम्पॅक्ट पडटलो. आनी आमचो जो टार्गेट आसा ह्या फावटी, ह्या फावटी आमचो 4-0 करपाचो. मार्मगोवा तालुकाक चारूय एसेंब्ली सीट आमी जिखपाचो आमचो टार्गेट आतां आमी दवरलेलो आसा. तर तुमी आयज एक हेल्पलायन नंबरय लॉन्च केल्लो आसा एसआयआरा खातीर. कितलो म्हणजे जायते फावट लोक बोवाळ घालता की एसआयआर कांय जायना, सो तुमचे हेल्पलायनाचे मार्फत तुमी कितले हेल्प करूंक शकता? सी, एसआयआराचे हेजेर खुबशे गोंयचे मायनॉरिटीची नांवां डिलीट जाल्लीं आसा. ही टार्गेट करून कॉन्स्टिट्युशनान प्रत्येकाक अधिकार दिला वोटिंगाचो. तो वोटिंगाचो हक्क परत मेळोवन दिवपाक आमी एक एसआयआराचो नंबर लॉन्च केला आसा, हेल्पलायन. तेजेर मीस कॉल सुद्दां दिले जाल्यार जेजें नांव रोलाचेर ना तेगेलें नांव रोलाचेर घालपाक आमी मदत करतले, कारण रोल हो फूल प्रूफ दवरपाक जाय, रोल हो पक्को आसपाक जाय. कोणाचें नांव तितून डिलीट, प्रत्येकाक वोटिंगाचो अधिकार हो कॉन्स्टिट्युशनल रायट आसा. तो टीएमसी के कन्वेनर जो मारियानो रॉड्रिक्स जी कांग्रेस पक्ष में आए हैं, उनका तहे दिल से स्वागत करते हुए, उनका जो कौर्तोलिम में ताकत है, उनके पीछे युवा हैं, महिलाएं हैं, वो यहाँ पे उनके साथ जुड़े हुए हैं, ऐसे आज इंडक्शन की जो सभा हुई उसमें से दिखाई दे रहा था. और उनका जो कनेक्ट जो है लोगों के साथ, उसकी वजह से मुझे यकीन है आने वाले 27 के इलेक्शन में ज़रूर उनके नेतृत्व में जो भी कैंडिडेट यहाँ पे खड़ा रहेगा, जो भी एआईसीसी की तरफ से कैंडिडेट यहाँ पे आएगा, उसको बहुत ज़्यादा मदद कुर्तोलिम में जीतने के लिए ज़रूर होने वाली है. 2027 में क्या पोजीशन पे देख रहे हो कांग्रेस को? अभी जैसा इन्होंने डिक्लेयर किया है कि start from Mormugao, survey South Goa, how do you get the position of Congress now? Now the position at present, if the elections are conducted today, I am sure we are going to win at least minimum 15 seats from south and 10 8 10 to 12 seats from north. So that way we are planning and I am 100% sure कल अगर वोटिंग होता है तो 27 seats to the Congress party sure shot we are going to get. कोई डर है या कोई दूसरा पार्टी जो अभी आने वाला है, जैसे गोवा कांग्रेस वगैरह? नहीं। कोई इम्पैक्ट your नहीं, डर का कोई बात ही नहीं होता है. देखिए, कोई भी किसी के भी नाम से पार्टी निकाल सकता है. जैसे हमारे कल जब जीएसओ आए थे, के सी वेणुगोपाल जी, उन्होंने भी खुद बोला कि मुझे उनके माहिती अनुसार उनके पास इंफॉर्मेशन है कि एक गोवा बीजेपी पार्टी भी हो रही है. तो ऐसा तो कोई भी किसी भी नाम से, तो बीजेपी बीजेपी क्यों भी डरना चाहिए शायद कि उनके नाम से कोई पार्टी आ रही है क्या? अब जीएसओ जब ऐसे बोलते हैं तो कुछ तो इन्फॉर्मेशन पक्की होगी. तो इसीलिए तो डर का तो कोई सवाल ही नहीं आता है. सोच है मन में, वोट स्प्लिट हो गया है? देखिए, गोवा एक स्मॉल स्टेट है और जब स्मॉल स्टेट में इलेक्शन करते हैं तो कोई इंडिपेंडेंट भी खड़ा रहता है तो 10, 100, 50 वोट डिवाइड करने का उसका भी ताकत रहता है. तो और जीतने का मार्जिन भी यहाँ पे उतना ही 100 से लेके 500, 1000 तक रहता है. तो ऐसा तो छोटे स्टेट में इधर उधर का ये सब तो होते रहता है, but I am very confident. जो भी कांग्रेस के अभी हम हर कॉन्स्टिट्यूएंसी में जाके the people we are getting inducted or the kind of people who wants to come and work for the party, I'm sure we are going to get a nice number of at least 3 to 5 candidates from each constituency to choose one among them. आयज म्हणल्यार एक बरो दीस. एक्चुली दीस, आयचो दीस, तारीख म्हणल्यार 7/7 of 2026. So it's a good date आनी exactly at 7 o'clock almost आमचो प्रोग्राम स्टार्ट जाला. So 7 is my lucky number, कित्याक हांव काजार जाला 7 तारखेकूच. पूण हिंगा जो मेन मुद्दो जो आहा तो ओके, तुमी चोवपा जाताय, आमी आमचे काँग्रेस पार्टी घट करपाक सोदता. आमचे जे भायर गेलो लोक भितर येताय. कितें येताय भितर? Because they have faith in the Congress party. तांकां हुंयपून विश्वास आहा की हे काँग्रेस पार्टी हुंयपून मुखार हे गोंयचें कितें बरें जातलें म्हणून. आतां तुमी चोय, तुमगे एग्जाम्पल घेया, हिंगा कितें करता बीजेपी पार्टी आमची? स्मार्ट मिटर, स्मार्ट मिटर हाडला आनी मदें स्क्रॅप केलो आहा. आनी ते स्मार्ट मिटर हाडून हाडून सगळ्या लोकांक हड्ड्यार आयला. पूण हिंगा आयज लायट ना, आयज अजून फंक्शनल लायट ना. दीस is the परिस्थिती केला आमची करताली कॉन्स्टिट्युएन्सीची. कांयच खंय गेले जाल्यार मातशें वारें पडलो, मातसो पावस पडलो, लायट गेली. आनी हांकां जाय स्मार्ट मिटर. क्रोडांनी क्रोडांनी पयशे तेणी मोडलो आहा हे स्मार्ट मिटर लागून. आमचे प्रिवियस प्रेसिडेंट अमित पाटकरान बसून एक प्रोटेस्ट केलेलो outside the Department of Electricity in Panjim. तेन्ना आमी स्टिफन फेर्नांडीसा, तो सीई, क्वेश्चन केलें ताका आमी in terms, what are you all doing regarding this smart meter म्हणून. आनी आयज चोय, मोबायल टॉर्च घाल आमकां रिकॉर्डिंग करूंक पडटा आमकां. आयज ही परिस्थिती जाल्या आमकां बीजेपी पार्टीन. चड खुशी कित्याक बाब मारेन रॉड्रिगीस हाणें आमच्या पक्षांत प्रवेश केलो म्हूण. आनीक चड शाबासकी हांव दिता बाब पिटराक, कित्याक ताणें आमचो फाटल्या 4-4.5 वर्सां ब्लॉक बरे भाशेन आमचो काँग्रेसाचो ब्लॉक सांबाळ्ळो म्हूण. आनीक जेन्ना हे दोगूय आमच्या वरिश्ठ हांबे काँग्रेसीच्या म्हज्यान म्हणूंक येता की हे दोगूय एकठांय जावन हे फावटी म्हाका निश्चीत म्हाका दिसता आमचें काँग्रेस पक्ष 100%, 100 न्हू, 110% आमचें पक्ष हें सीट निवडून येतलें. आनी एकूच न्हू, पूण हे मरमगांव तालुक्यांत जे चारूय सिटां आहाय, हे सगळे आमी एकठांय जावन हे चारूय सिटां आमी बीजेपी कडल्यान आमी घेवन आमी आमचो सरकार करतले. ये अभी बड़े तेजी के साथ कांग्रेस पार्टी इम्प्रूव हो रही है. जो पहले थी उससे भी कई गुना ज़्यादा आज सब लोग जुड़ रहे हैं. पीसीसी प्रेसिडेंट, यहाँ पे अपोजिशन हमारे लीडर, इन्होंने मिलकर सभी को विश्वास दिलाया है कि कांग्रेस पार्टी के साथ सबने आना चाहिए. ये बीजेपी वाली पार्टी जो है वो तोड़ने वाली पार्टी है, डेवलपमेंट करने वाली नहीं है. जिस तरीके से यहाँ की ज़मीन लूटी जा रही है, जो बेरोज़गार यूथ थे उनके लिए सर्विस निकाले थे, उसमें भी भ्रष्टाचार किए जा रहे हैं. पैसा लेके सर्विस देने की बात हो रही है. यहाँ का लॉ एंड ऑर्डर पूरी तरह बर्बाद हो चुका है. जो अभी गवर्नर को हम मिले थे, यूरी अलेमाओ जी, हमारे पीसीसी प्रेसिडेंट, हम सिर्फ सीनियर लीडर उनको मिले थे और गवर्नर को भी बताया, पूरे देश के अंदर यहाँ पे पूरी तरह लॉ एंड ऑर्डर बिगड़ी हुई है. हम देखते हैं कि पूरे गोवा के अंदर यहाँ पे हत्याएं बढ़ी है, यहाँ पे बलात्कार बढ़े हैं, यहाँ पर रॉबरीज बढ़ी है. तो हर इसमें बहुत तो इजाफा किया है ये बीजेपी गवर्नमेंट ने गुनहगारी की इसमें. तो इसके लिए ये गवर्नमेंट भी इस तरीके से गवर्नर ने बर्खास्त करना चाहिए, राष्ट्रपति को बताना चाहिए. क्योंकि अगर एक छोटा सा गोवा स्टेट है जिसका नाम पूरी दुनिया में था, उसको इस तरीके से अगर वो बर्बाद कर रहे हैं, दिखाई दे रहा है सबको, जनता खिलाफ हुई है पूरी तरह, तो ऐसे लोगों को कुछ देरी के लिए भी गवर्नमेंट में रखना मुनासिब नहीं है. इनके खिलाफ उस तरीके से एक्शन लेनी चाहिए, राष्ट्रपति ने लेनी चाहिए. क्योंकि गवर्नर को हम मिले थे तो उनको ये सभी बातें हमने बताई है. तो जिम्मेदारी होती है गवर्नर के भी, जो भी बातें यहाँ चल रही है, अगर इस तरीके से लॉ एंड ऑर्डर बिगड़ती है तो पूरी तरीके से वो सेंट्रल गवर्नमेंट को और राष्ट्रपति को, वहाँ के प्रेसिडेंट को वो बताए कि इस तरीके से गवर्नमेंट चला रही है, लेकिन ये नुकसान हो रहा है, जनता का नुकसान हो रहा है. तो ये बात जिम्मेदारी के तहत उन्होंने करनी चाहिए, ये हमारी मांग थी. लेकिन आज हम देखते हैं कि जनता बहुत नाराज़ है. कोई इशू के अंदर जो जनता के हित का इशू है वो छुड़ाने के लिए कोई प्रयास नहीं हो रहा है. भ्रष्टाचार बढ़ गया है, लॉ एंड ऑर्डर ख़त्म हुई है, सभी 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 विषयों पर फेल हुई है ये सरकार. जनता को विश्वास दिलाने में कि हम जनता के लिए कुछ करते नहीं, इनका सिर्फ चुनाव जीतना मकसद है. उसके लिए आज ये करेंगे, हम घर आपको देंगे, ये देंगे, वो देंगे. 5 साल तक कुछ नहीं किया है. अभी चुनाव आए तो हड़बड़ा गए हैं, क्या करना क्या नहीं चाहिए. इस तरीके से वो जो कर रहे हैं वो दिखाई दे रहा है कि अभी उनके पैरों तले मट्टी खिसक चुकी है. अभी 6 महीने की बात है. सगळ्यान चड आभारी आमगे लोकांचो. लोक 5:30 येयलो, आतां 8:30 जायन गेली. लोक बायल बायल येयलो, धाकलीं भुरगीं आसलो तेंचे बराबर. आनी हो लोक चड आमगेलो फकत सांकवाल विलेज पंचायतीचो वयलो आनी आमगे ते भायर वेलसांवच लोक येयलो आहा. हेच मिटिंगे भाशेन आमी आनी तीन चार मिटींग करतले, वेलसांव करतले, कांसावली करतले आनी कुट्टाड करतले सेप सेपरेट. आनी तेंकांय रिस्पोन्स तुमचो एक हितू येता तो आमगे लोकांचो. आनी आमगे यूथ जे भाशेन बिल्लाचे आनी सांकवाडीचे उठोन भायर सरले न्हू, सो चड उपकारी हांव लोकांचो, कित्याक आमगेलें 90% पॉप्युलेशन भायलें. तरी समज आमी सांकवाल पंचायती समज लीड घेवपाक शकताय बीजे इंडिपेंडंट म्हूण, जाल्यार म्हाका दिसता काँग्रेसी बॅनराचेर सगळे एकठांय जाल्यार आमी इजिली आमगे गोल अचीव करूंक शकतले. ओके, आनी हेका लागून आमी पार्टीन तिकेट कोणाकूय दिवं, पूण आमी सगळे एकठांय रावन काम करतले, हांव जावं पिटर जावं सगळे. मारेन बाब, हिंगा हे एरियन भितर एसआयआराचो एक मोठो इशू आहलो and you have taken the lead, so how do you think people will react now? Sir, आमगेले 9,000 वोट डिलीट जालो आहा एसआयआराचे, आनी एसआयआरा लागून चड कोन्न आतां आमगे सर आमगे एडवोकेट बाब अमीत पालेकाराक उलयलो हांव सगल्यां कडेन, कित्याक आमी 99% ERO कोर्टां वतले, कित्याक ERO वेग रिजन्स दिता रिफॉर्म रिजेक्ट करपाक. No time for verification, no time for verification cannot be a ground for deletion आनी फॉर्म रिजेक्ट करपाक. आनीक आमी उणें तेणें आमगे 8-9 हजार vote without any rhyme or reason, proper verification करनासतना डिलीट केलें under the pressure of the BJP government. फकत ते भिले आतां, कित्याक 2027 ते 100% जाणाय की काँग्रेस जिखतो म्हूण. सो जात तो काँग्रेस वोटर आनी मायनॉरिटी वोट्स बीजेपी गव्हर्मेंटाक डायरेक्ट चार्ज मुगे हो की तेणी हे वोट डिलीट केले म्हूण आमगेले. न्हू सी, आज गोंयभर एक वारी आसा आनीक गोंयभर जेन्ना वारी आसा एक चेंज जावपाक, आनी हांव सदांच म्हणटा, इतलीं वर्सां म्हणटालो, the Tide will change. आज फुटबॉलाचे दीस, फुटबॉलाचो वर्ल्ड कप आसा. आमचो आज नेव पड कॅप्टन आसा, टीम जी पड एकठांय कोता, डिफेन्सूय अग्रेसीव आहा, स्ट्रायकरूय बरे आहाय, आनी आज जरी धरल्यार मिडफिल्डरूय बरे आहाय, प्लेयर बरे आहाय, सारके बरे आहाय. आज गोंयकारा पासत झुजपाक जी टीम काँग्रेस आनी टीम गोवा, आमचें लक्ष्य आहा की 27 27 गोल मारपाचे आनी 12 गोल पड जातले, 8 गोल सालसेटी जातले आनी 4 गोल मुर्मुगांव तालुका जातले. सो सालसेट आनी मुर्मुगांव 12 टीम काँग्रेस आनी ऑपोजिशनाचे युनायटेड टीम आनी बीजेपी 0. गड्डो हो गड्डो लोक जे आज ज्या पद्दतीन मारेनाक आज ज्या पद्दतीन कुट्टाडीचो लोकांक बरो येवकार दिला, तो एक काँग्रेसमॅन दुबाव ना. सगल्यांनी चिंतलेलें आसा जी मिस्टेक 22 जाल्ली, वोट डिवायड जाल्लो, आज हे आमी सगळे सोडून आमचे कोच, आमचे टीम, आमचे स्टाफ सगळे सगळ्यांलो लक्ष आहा 27-0 हो स्कोर, 27 गोल काँग्रेस पक्ष आनी युनायटेड ऑपोजिशन मातले आनी आमी 27 27 पार, आनी हे बीजेपी पळय आहाय ते पोके फार. असले आमकां दिसता लोकांलो मूड आहा. ग्रावंडाचे इतली गेम आतां धांवपाक लागल्या तर हे भियेला भियेले मग लायटी लायट पड ग्रावंडाची आहा ती लायट बंद उडयल्या, पूण रेफरी सगळे तेंच्या फाटी आसतले, पूण लोक हे गोल मारपाक फाटीं सरपाना. आनी जेन्ना आज मारियान जॉयन जाला, आमकां खात्री आहा की खास करून कुट्टाडी जो आमचो बाब पिटोरी आहा, जे दोगांय मेळोन ब्लॉक गोट करून ह्या बीजेपीक बूद शिकयतले.